आनी आमी घेतलेल्या पवित्र आत्म्यांक विश्वासी रावंक तोच आमकां कृपा दिवं. सर्वेस्परा देवा आमचे बापा, हे भोव पवित्र राती आमी तुजीं भुरगीं जागरण कोत्ता. ओजापांनी तुवें आमकां रचलें आनी ओदीक व्हडा ओजापांनी तुवें आमकां सोडयलें. हाचो आमी हे जागरणेंत दिनवाशी काळजान उगडास कोत्ता. तर कोणवाडायेन आमकां पाव आनी ह्या उदकाचेर खेरीत तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमचे कुडींक जीव भरूंक आनी त्यो नितळ करूंक तुजे काकलुतीचो उपाय कसो तुवें उदक रचलें. कित्याक म्हटल्यार उदका वरवीं तुजे पोरजेक तुवें गुलामपणांतली सोडयली आनी ओरोण्यान तिची तान भागयली. उदका वरी तूं मनशा कडेन नवो करार करचो आसलोय म्हूण प्रवाद्यांनी पुरगटलें. शेकी जेजून जॉर्दन नदींत पवित्र केल्ल्या उदका वरवीं पाड जाल्ले आमचें सैम पुनर्जल्माच्या नाळान तुवें नवें केलें. देखून हें उदक आमी घेतिल्ल्या पवित्र स्नानाचो उगडास जावं दी. आनी पास्क परबे समयार पवित्र स्नानान घेतिल्ल्या आमच्या भावा भयणींच्या संतोसान आमकांय वांटो मेळूं दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आमी दोरचे खातीर ताचे सांगाता पवित्र स्नानांत आमकां निकिपिली. ते पासत प्राचीत काळाची धोंडवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानाक आनी ताच्या कामांक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो बासावण्यो आमी आतां नव्यान करुया. देखून सगल्या काळजान उच्चारून व्हडल्यान तुमी सांगचें. सैतानाक तुमी पाठ कोत्तात न्हू, आनी सगल्या ताच्या कामांक पाठ कोत्तात न्हू, आनी सगल्या ताचे बुलावण्यांक पाठ कोत्तात न्हू. सोर पदवेदार देवा बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सोत मानतात न्हू. जेसू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेतान जल्मलो, ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवोन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. हे आमच्या सुमयाक तुमी सोत मानतात न्हू. बापा आनी पुता तावन उपजल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सोत मानतात न्हू. कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकतार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें पुनर्जिवनपण आनी सासणांचें जिवीत तुमी सोत मानतात न्हू. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकाचें भक्षणें आमकां दिलां. तो सोद पदवेदार देव आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचो बाप आम्हा सोमेस्तांक सासणांचे जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आतां ह्या पवित्र उदकाचो शिवोर तुमचेर आमी मातल्या. ते वेळार कॉयर गायन गायतलो. तांचे बरोबर आमी बी गावया.
उदकांतले नोवे जिवीत